दाट चढ मोलाचे मग उचल्या दर्जाच्या सोहळ्याक देवा पुरतात हांव केदनाच दोन दिसांत काजाराक कसल्या सोहळ्याक वचोंक ना पूण आयज पयलेच फावट हांव 2 दिसांक हाजीर जातलों कितें म्हणूंक सोदताय तुका तें जेजू पावत आयलो साकेब बेगीन त्या उदकालाय साकेब तो रायस म्हाका तुमगेर रावूंक येवंक जाय
दिसतात. तुमच्यात जावचे का? कित्याक? मारिया! मारिया मांदारा! मारिया, हांव तुका नांवान वळखता. तूं म्हजेंच. हांव तुजो खूब मोग करता. गुरुजी! कित्याक तुम्ही गुणगुणटात? बापान म्हाका पाठयला बऱ्या मनशाकूय, पूण वायटोव्याक बरें कितें आसा हें दाखोवन. हें तुमी बऱ्या भाशेन शिका. कितें रे सीमा परिचय आमी वयता कितें रे तुम्ही वचात आणि खंयचे लागीं बसलो. म्हाका ताण लागल्या. म्हाका इल्लेशें उदक घेवन दिवशी. तुका कशें उठवलें? कशें लागीं उदक मागून? देवाचे धडे कितें ते तुका जमलें जाल्यार? आनी म्हाका उदक पिवं दी म्हणटा तो. कोण तो जाणा आसली जाल्यार तूंच ताचे लागीं उदक मागतली आसली. कितें तूं उलयताय? तुजे लागीं आयदन ना, थंय पूण राजूय ना, आनी बांदून कोण आसा? ईश्वरे, हांव जाणा ही बांय जाकोबान बांदलेली. तो ह्या बांयचें उदक पियेलो, तशीच ताची भुरगीं आनी रे आय ह्या बांयचें उदक पियेता ताका परत तान लागता. जें उदक हांव दिता ताका परत तान लागची ना. ताचे भितर
चोर फुटली. साहेब देव तो म्हाका दी म्हाका आनी परत ताण लागची ना. दिता पूण वच आनी तुज्या घोवाक आपय. म्हाका पोवना. तुका घोव ना म्हूण तुवें सारकें सांगलें. पूण तुका 5 घोव आसले आनी आतांय तुज्या सांगाता आसा तोय तुजो घोव न्हय. माझ्या बायलेक आयज दुकराच्या लागला.
पयशे वचून आठ पयलो आवय ना फादर हांव वाचना तूं आडी न्हय कशें सुरिता हाडटले कोणूच तुमी आडिना तर हांवच वचून त्यो वस्तू हाडटा फादर फादर कोण कितें करता फादर हो कसलो जादू ताका कितें जादू म्हणटा जेजूच्या शिकवण्यांचेर आमी गांवांत घेवन जावं आनी तो खोलायेन आडिल्लो जाल्यार जेजू आमच्या काळजांत जेजूचेर विश्वास ठेवया आयकोंक ना तुमी जेजूची ताणें म्हटलें कोण पीक पासून म्हज्या नांवान पियेलो जाल्यार कोणाक कांयच जावचें ना म्हणून येया वचात तुमकां कितें सांगता आता
तुवेनूच सांगले आता वच आणि तुवें थारायला तशेंच कर. हांव भियेला. बापा म्हाका एक सुरा सोडी नाका. बापा जाता जाल्यार रे पयस कर पूण म्हजी कशी न्हय तुजीच कशी बापा तुजीच.
सदो कायला नाझारेथच्या जेजू हांवच तो तुम्ही कोणाक सदो कायला नाझारेथच्या जेजू हांवें म्हणा हांवच तो तांकां वचून दी सोयटी मारल्यो आणि ताची कूड वेंडली आणि काट्याचो बुकून ताचे तोकलेक रोवलो. पेद्रून ताका नाकारलो. पिलातान आपले हात धुले आणि जेजू लोकांच्या हातांत दिलो. लोकांन जेजूच्या कांदार कुरीस दिलो आणि बोडीक आणि तोकलेक ताका कालवा दोनों जोडून वेलो. जेजू सांगता आम्ही आता कुर्साची वाट चलुया. फॉर्मल कित्याक जेजूचे कुरीस कित्याक जेजूचे जेजू कुरीस घेवन पडटा कित्याक ह्यो सगळ्यो कित्याक जेजूचे आयज ज्ञान करूंक आपयता. जेजू पडटा तेन्ना म्हाका दुखता काय ही लांब खुर्साची वाट. जेजू चलून वेता तेन्ना वाटेर ताका जायतो लोक मेळटा. सिपाव सिरेकार ताका कुरीस व्हरूंक आदार दिता. वेरोनिका ताचे रक्तान भरलेले तोंड पुसता. जेरुसलेमांतलो ओस्तुरो बुजवून दितात. मारिया ताची आवय ताका निराळी सांगार दिता आणि जेजू सांगता आणि परतून तोच विचार करूया. पण कित्याक काय त्या जेजूचेर आपलो कुरीस घेऊन जेजू कालवार दोंगरार पावलो. थंय जायतो लोक एकठांय जाल्लो आसलो. थंय त्या दिसाक ताच्या बरोबर दोन चोरांकूय कुर्सार मारले. एकलो ताच्या उजव्याक आणि दुसऱ्याक ताच्या दाव्याक. ताच्या माथ्यावयर एका तोपट्यान अशें बरोवन घातला, जेजू नाझारेथ, जुदेवाचो राजा. थंयसर येतो वेतो लोक आपली तोकली हालोयत
खेबडा आणि वचपल्यो करताली. जेजू जिवंत आसतना लोकांक सांगतालो, हें देव मंदिर मोडून उडोवयात आनी हांव तें परतून बांदतलो. जायना, पूण ते खुर्सार कोसतोतना बांदपा लागीं एक मागणें करता. बाबा तांकां बघूस कितें नोकरो ते कितें करतात. जेजू सांगता, दोन चोर खुर्सार आसलेले तातल्या एकल्यान जेजू लागीं मागणें केलें. जेजू, तूं रायपणान येता तेन्ना म्हजो उगडास कर. तेन्ना जेजू ताका म्हणलें, तुका खरें सांगता, आयज तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हे तरेन त्या दुसऱ्या चोरांक बोगसोणें फावो जाता. जेजू दोळ्यान बोगसोण्याचो सागूर आमच्या पातकाचो जेजू हिशोब दवरिना हें जेजू दाखोवन दिता. जेजू लागीं ह्या संवसारांत आपले म्हणपा सारकेले कांयच नासलें. फकत एक आवय आसली, ती मोगाची आवय, काळजीदार आवय. सगळे शक्तीन जेजू सरशी खुर्सा मोडी उबी रावता. तिका कोणाचीच भिरांत नासली. दुसऱ्या भाशेन जेजूचेर ती दुबावली ना, पूण एक धीर आनी आदर कसो खुर्सा मोडी उबी रावून जेजू सांगात दिता. तर मारी सांगता, आमी जेजूच्या खुर्सा मोडी उबी रावुया. ते घडयेक जेजू आपल्या आवयचेर आनी तुंय आसलोल्या आपल्या मोगाच्या शिसाचेर नदर मारता आनी आमकां एक व्हडलें देणें दिता, आपली आवय. आनीक शिसाची नोदर घालून म्हणलें, ही तुझी आवय. आतां जेजू लागीं कांयच ना. एक आंगोस्त्र पासून ताचे कुडींत ना. ताणें आपणाक रिकामो केलो. आतां एकूच ताचे लागीं उरलेलें, ताचो बाप. आनी शेवटाक परतून त्याच आपल्या बापाक तो उलो करता. देवा, म्हज्या देवा, कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. आमी हावतात तेन्ना, पडटात तेन्ना, निराशी जाता तेन्ना, कुटुंबांतलो कोणूय मरता तेन्ना हेच उल्हास आमी सोडटात. तसल्या
त्या वेळार एक दुबाव दिसता. देव आमच्या सांगाता ना काय. जेजू लागीं शिकुया. असल्या वेळार ताची नदर एकल्याचेरूच वेता. आपल्या बापाचेर तो नदर घालता आनी ही सोबीत उतरां उद्गारता. देवा म्हज्या कित्याक तुवें म्हाका सांडलोय. मुळेज आपस्वार्थी हे दोन पोस्टाच्या वेळार पासून ताची काकुतीची नदर घालता. ताची नदर दोन एका पाक्की मनशाचेर वता. ताचे आत्मे देवा सोडशिले पयस गेलेले. ताची नदर मारून तो कुर्सार उमकळटना जेजू आपल्या तोंडातले 5वें उतर भायर काडटा. म्हाका ताण लागल्या. त्या वेळार शिरक्यात बुडयल्ले एक आलोंबे बोडयेक लावून ताच्या तोंडाशी फावयले. शिरको चाकलो तेन्ना सिकार नावाच्या सामार्याच्या एका नगरान जेजू बांयच्या कांठार बसून आसलो तेन्ना सामार्याची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली. त्या वेळार जेजून तिका म्हणलोलें, म्हाका इल्लें पिवंक दिशी. जेजूक कसलोय ताण लागलोली काय आनी जेजून ते वस्तोरेक कितें दिल्लें हाची खबर आयकोल्या. आयज कुर्सार रावन जेजू आमचेर दोर एकल्याचेर नदर घालून 3 उतरां म्हणटा, म्हाका ताण लागल्या. आमच्या खातीर जेजून खुर्सार आसतना आपले कुशींतलें उदक वारयना. जेजूक कसली ताण लागली ती सैनिकांक समजूंक ना. देखून ताणी शिरक्यान बुडयल्ले एक आलोंबे बोडयेक लावून ताच्या तोंडाशी फावयले. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, Tetelestai sompadle. कितें सोंपले. बापान ताका एक कार्य दिलोलें. तें जेजून ह्या संवसारान सोंपयलें. आपले काम जेजून शार्ती पावयलें. मोरो पासून आनी कुर्सार मोरो पासून आपल्या बापाक विस्वाशी रावलो. पूण ते घडये पासून सैनिकांक हें समजलें ना. देखून एकलो सैनीक येवन एक बालोक घेवन ताची कूस विणली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. तेन्ना व्हडल्यान म्हणलें, बाबा तुझ्या हातान घालता म्हजो आत्मो.
देवाचो पूत आसलो. ती जेजूची निमाणी उतरां जुवावाच्या शिव वर्तमानान आवेसवूर 15 बोली 13 अशें मेळटा. कोणे जोर आपल्या इश्टा पासोन आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हड मोग कोणाक ना. जेजून तेंच खुर्सार करून दाखयलें. निमाण्या वेळार पासून जेजूची नदर एकल्याचेरूच आसली, आपल्या बापायचेर. बापान ताका फटयलय काय खुर्सा मुळीन विस्मिता जाली. जेजू खुर्सार मेलो जाय पूण बाप बोलिश्ट तो आपल्या पुताक फोंडान सांडिना. तो ताका इनाम दिता. तो ताका पुनर्जिवंत करता. जेजू चड काळ फोंडांत उरलो ना. तो जिवंत जाला. आमी जिवंत जालेल्या जेजूची फाटलाव धरा. आता कृष्णांकायेन जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत वांटो घेवया. पूण ताका देवडायलो लेकरू होळी आसा आनी कोण रिकामो आसा. कोण रिकामो आसा जाल्यार जेजूची कूड फळे येयली. तो हांगा ना. तो जिवंत जाला. तो जिवंत जाला. होय होय जेजू जिवंत जाला. ताकाच लागून आमकां सगळ्यांक मोगी आनी मोसरीचें जिवीत फावो जाला. तर आमी खावया.
Oh